येवकार हांव समीप नार्वेकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. वास्कोचो उद्योजक नाना बानेकाराक राजकीय प्रवेशाचे वेध. भाजपा सरकाराच्या कारभाराचेर उक्तायली नाराजी. म्हणटा मोगोपात योगदान दिवपाक बरें दिसतलें. पत्रदेवीच्या आउटपोस्ट पुलिसांची जाल्या गोची. चिकोल आनी काट्यांनी भरल्या वाट. बाबू आसगांवकारान वातावरणाचो पयलो आखो देखा हाल. स्टेशन रोड ते पॉवर हाऊसा मेरेन वचपी मडगांवचो रिंग रोड भल्ला कोयरान. पातळिल्लो कोयर घडयता सोनसड्याचें दर्शन. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. नाना बानेकार हो एक मुखेल उद्योजक जो सदांच सामाजीक वावरांत स्वताक ओपून घेता, पूण ताका आतां राजकीय प्रवासांत येवपाचें आसा अशें दिसता. मंगळारा ताणें भाजपा सरकाराच्या कारभाराचेर नाराजी उक्तायली. मोगोपात योगदान दिवपाक बरें दिसतलें अशें ताणें म्हटलें. नारायण बांदेकार हो वास्कोचो उद्देगपती, परोपकारी मनीस. 2017च्या वेंचणुकांच्या वेळार आमदार वेंचून हाडपाक ताचें म्हत्वाचें योगदान आशिल्लें. देखून ताका राजकीय किंग मेकर म्हणून पाचारताले. मंगळारा बांदेकारान भाजपाचेर फार पेटयलें. भाजपा 2022च्या वेंचणुकांनी कसो जिखूंक फावना ताणें मत उक्तायलें. त्या जाग्यार नवें सरकार येवपाक जाय. ताचे राजकीय भुमिके विशीं विचारल्यार योग्य वेळार सांगतलो अशेंय ताणें म्हळें. जायत्या पक्षांनी संपर्क केला, पूण तो पड्ड्या फाटल्यान काम करतलो. पूण ह्याच वेळार ताणें मोगोपाचो कार्यवाहक अध्यक्ष जावपाक रस आसा अशेंय सांगलें. But some new government should come. When asked about his election plans, he said he has been approached by many parties, but he will play his role behind the curtains. But at the same time, Bandekar showed interest in becoming the acting president of the MGP. सकल देवतलो प्रेसिडेंट MGP पावरार येवंक शकना, बट खटपट करून कोण वचना ताका लागीं. तो म्हणटा की नाना बांदेकाराक जर वर्कींग प्रेसिडेंट करत जाल्यार आमी पार्टी सोडटलो. केन्ना केन्ना म्हाकाय दिसता की जावचो आनी हाणें पार्टी सोडची आनी फ्युचर ऑफ द MGP बी ब्रायट. हे गव्हर्मेंट येवंक जायना. BJPचें गव्हर्मेंट गोंयांत येवपाक जायना. दुसरे गव्हर्मेंट हाडपाचे प्रयत्न आमी सगळ्यांनी करूंक जाय, तुमीय करूंक जाय. म्हजें म्हणणें की BJP येवपाक जायना गोंयांत, ओवरऑल गोवा. नवें गव्हर्मेंट येवपाक जाय. हांव परत परत सांगता. आतां मुरमुगांव तालुक्यांतले अजून हांवें डिटेल स्टडी करूंक ना, पूण म्हाका दिसता की नवे लोक येतले गोंयांत. वास्कोत, मुरमुगांव, कुट्टाळे म्हणजे दाबोळी हांगा 3 नवे आमदार येतले अशें दिसता. गव्हर्मेंट म्हूण आसा म्हाका खबर. दर इज नो गव्हर्मेंट. यू आर नेमिंग इन टू द गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट म्हणजे एक प्रकारचे देवा टेम्पल. देव कसो देवळात वता कित्याक तूं दिसता तुका देव दिसता, पूण तूं वता कित्याक दामोदराक की तो सांबाळटलो म्हणून. गव्हर्मेंट कांय जालें. गव्हर्मेंट गोंयांत आज गोंयांत आसात ते 40 आमदार आनी ते घरा वतले. आतां घरा धाडपाक जाय तांकां तुमी 22 सालांत नवे मॅक्झिमम आमदार हाडपाक जाय. इतिहासीक गांवां आशिल्ल्या पत्रदेवीच्या पुलीस आउटपोस्टाचीही अवतिकाय. हायवे कुशीक आशिल्ले सुविधांनी सज्ज अशें पुलीस आउटपोस्ट, पूण हायवेक तेंकून आशिल्ल्यान पुलिसांची गोची जाल्या. रानांत वचपाचे वाटे रस्ते आसा, चिकोल आशिल्ल्यान वाटय सोदची पडटा. उपमुख्यमंत्री बाबू आसगांवकारानय हांगच्या वातावरणाचो आखो देखा हाल घेतलो. म्हाज्या फाटल्यान दिसता ती पत्रादेवी पुलीस चॅकपोस्ट, पुलीस चौकी म्हणटा ताका. हांगा पुलीस स्टेशन आसा, पण इतलें खाचीन आसा की हाका येवपाक हेचे कडेन जर येतलो जाल्यार पयलीं वाट ना. ही म्हाका दिसता पेडण्यान ही दुसरी चौकी आसा. एक हरमला अशीच आसा की ज्या पुलीस स्टेशनाचेर वचपाक वाटच ना. आनी कशे काय लोक कशे येता देव जाणा. हांगा रोड ना पयलीं येवपाक. झाडकटे वाडलेले आसा. आतां झाडकटल्याच्या झाडाच्या हेतूंतल्यान भितरल्यान येवन
हांगा पुलीस स्टेशनार वचपाक जाय. म्हाका दिसना कोण अशें डेरिंग बी करता म्हण हांगा कंप्लेंट बी बरोवपाक येवपाक, कारण मुळात पयलो रस्तोच नासल्या कारणान कोण हांगा पावचे ना कशें दिसता. इतली खाचीन आसा की सरकारान हेचेर लक्ष घालचो, निदान रस्तो तरी करून तांकां दिवचो. की रस्तोच ना हो तुमकां दाखयता हांव म्हाज्या फाटल्यान सगळो आतां रस्तो पुलीस स्टेशनाक येवपाक हो फाटल्यान दिसता तो रस्तो. एक गाडी वचना, 2 व्हिलर वचना, 4 व्हिलर कशी बशी हाडची पडटा. 4 व्हिलर म्हूण येता, 2 व्हिलर कशीच हाडपाक मेळना. हांगा फाटल्यान दिसता की हो आतां नवो नॅशनल हायवे केल्लो आहा तेंच्यांनी. नॅशनल हायवे कडल्यान नॅशनल हायवे डायरेक्ट वता, पूण हांगा येवपाक वाटूच ना. सरकारान हेचेर लक्ष घालचो, चीफ मिनिस्टरान हे पळोवपाचें, कारण हांगा येवपाकूच वाट ना. हांगा कोण कंप्लेंट बरोवपाक येतलो म्हाका कांय समजना. पत्रादेवीच्या पुलीस स्टेशना वयल्यान गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर. 3 आमदार आणि 2 मंत्र्याचो मतदारसंघ असूनही कोंकणी पोलीस स्टेशन आक्तीक जावन रावला. तिसगत मडगांवची अत्यावश्यक सेवा जावन राविल्ली हर्स व्हॅन आणि रिकवरी व्हॅन अपंगूळ अवस्थेत आसप ही प्रगत गोंयांक अभिमानाची गजाल नक्कीच न्हू. पळयात आमचो खास रिपोर्ट. एक तर पुलिसांक दिल्ली वाहनां नादुरुस्त आसात. तातूंत महासंचालकान कुंकळे पोलिशेंतल्यो 3 गाडयो आपणे व्हेल्यात. पुलिसांच्या वाट्याक हाती मेरे साथी. तीच गत पुलिसांच्या हेर्स व्हॅनीची आनी रिकवरी व्हॅनीची. हाचे आदीं केपेचे पुलीस व्हॅनीची अवतिकाय लोकांक पळोवपाक मेळिल्ली. ज्यो गव्हर्मेंटाची ज्यो व्हेकल्स आसात ह्या व्हेकल्साची किती दैना झाले कडेन आसा ती. फाटले दिसा तुमी पळयल्या की केप्यां असोच इन्सिडेंट जालो, गाडी धुकळपा पडली. आज तुमकां आमी एक रिकवरी व्हॅन जी पुलिसेली मडगांव पुलिसेली रिकवरी व्हॅन आसा ती आज तुमी आमी दाखयतात. जी आमचे फाटल्यान आज जी रिकवरी व्हॅन दिसता ही आज बरी कंडिशनान ना. ही जी कंडिशन जी आसा ही सामकी बॅड जाले कडेन आसा. ही आज मडगांव म्युनिसिपालिटी मुखार आज बंद पडली. ही कित्याक बंद पडली हेजेर कोण विचारपाचो आनी कोण हें करपाचो ना. कित्याक ज्या टायमार केप्यां असोच इन्सिडेंट जाल्लो जेन्ना पुलीस धुकळटाले तेन्ना धुकळ म्हणूनच त्या पुलिसेक सस्पेंड केलो. आनी आज आमी विचारपाक सोदतात की आज ही गाडी अशीच बंद पडली आनी हिका धुकळपा पडले तर ह्या गाडये वयल्या पुलिसेक तुमी सस्पेंड करतले काय ना हेंय आमकां विचारपाक जाय. ह्यो गाडी आसा गाडयो केन्नाय बंद पडपाक शकतात, पूण लोकांलो डिमांड आनीक सगळ्यांलो डिमांड आसा की पुलिसेक बरी गाडी दिवच्यो. आज ही कितली वर्सांची जी गाडी आसा हिका मेंटेनन्स ना म्हणून आज ह्या गाडयेची अशी परिस्थिती जाल्या. आज ही मोदी जर बंद पडले कडेन आसली आनी जड व्हेकल्स ना म्हणून आज चालू नाल्यार आख्खी ट्रॅफिक जाम जाताली. जे म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स आसात त्या वर्कर्सांनी धुकळून ही स्टार्ट करून ही गाडी आज ह्या जाग्यार हाडून दवरले कडेन आसा. दुसरे वटेन तुमकां आमी दाखयतात जी आमचे फाटल्यान आनी एक हर्स व्हॅन आसा ती पुलिसेलीच. ही पुलिसेली जी हर्स व्हॅन आसा ती हर्स व्हॅनीक म्हण तो आधार म्हण ना. कितली वर्सांची गाडी ती तेंच्यांनी नवी दिवपाक जालना. फक्त पोन्न्यो तश्योच चलयतात, मेंटेनन्स करपाक मेळना. पूण सरकार करता कितें, होम डिपार्टमेंट आसा तें करता कितें, फक्त आपली गाडी बरी आसा त्यो घेवन भोंवपाच्यो आनीक पुलिसेक पाडे गाडी दिवपाच्यो. हांगा ह्योच गाडी न्हू, हर्स व्हॅनच न्हू, तुमी प्रत्येक पुलीस स्टेशनार वचून पळयात तांकां कितली नवी गाडी दिले कडेन आसा आनी कितल्यो पोन्नी गाडयो आसा त्यो. कुंकळे जर पुलीस स्टेशनार गेले तर कुंकळे पुलीस स्टेशनार 4 न्यू गाडी आसलेल्यो त्यो 3 न्यू गाडयो डिजीन आपल्या एक व्हेल्यो आनी डिजेली जी सेकंड हँड गाडी आसा ती हाडून कुंकळे दवरले कडेन आसा. ह्या कुंकळे पुलीस स्टेशनाक 3 जाण आमदार लागतात, तितून भितर 2 जाण MLA आसात, 2 जाण मिनिस्टर आसात. पूण ह्या मिनिस्टराक कोणा पडोवन गेला कित्याक तांकां ते पडोवन गेला थंय. म्हूण खंय तरी हांगा ह्या हेजेर पळोवपाक जाय. एक मिनिस्टर आसा, एक डेप्युटी CM आसा, एरियाक यूज आसा, पूण आज पर्यंत ह्या पुलीस स्टेशनाक कोणें पळोवपाक गेला म्हणटरे हेजे वेल्यान होम डिपार्टमेंट आसा ते तांकां कांय पडोवन गेलें ना. म्हणून लोकांली मागणी आसा बेगीच्या बेगीन ह्यो गाडयो बंद करून ह्या गाडयो नवी दिवच्यो, नवी क्रेन हाडची, नवी जी आसा ती हॉर्स व्हॅन हाडची आनी नवी गाडयो ज्यो पणजी वेले कडेन आसात त्यो परती कुंकळे हाडच्यो. हो लोकांला डिमांड आसा. गोवा 365 खातीर मडगांव साकून रमेश नायक रावत. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव.
विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. स्टेशन रोड ते पावर हावजा मेरेन वचपी मडगांवचो रिंग रोड कोयरान बांदला. रस्त्या कुशीक पातळिल्लो कोयर पळयत जाल्यार हो दुसरो सोंसोडो जावपाच्या मार्गार आसा काय कितें असो प्रश्न तयार जाले बगर रावना. कोयराक सुटिल्ल्या हिवाळीक लागून रस्त्या वयल्यान चलत वचपय कठीण जावन रावला. बाजारांतल्या कोंबयाचो नाकाशिल्लो कोयर हांगासर हाडून उडयतात. मडगांव पालिकेन CCTV कॅमेरे बसोवन कोयर उडोवप्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी जावपाक लागल्या. हो जो फाटल्यान तुमकां दिश्ट पडटा हो रिंग रोड आनी ह्या रिंग रोडाचेर मडगांवचो रिंग रोड जो स्टेशन रोड टू पावर हावस गेले कडेन आसा. आज आमचे फाटल्यान तुमी पळयता जी गार्बेज जी आसा ती खूब गार्बेज आसा. हांगा उबो रावपा जाणा इतलो वास येता. लोकांनी कालूच सांगले कडेन आसा की हांगा ही जी गार्बेज उडयता ह्या गार्बेजीक सांगपाचें म्हणलें जाल्यार चड जो आसा तो चिकन वेस्ट आसा. जो चिकन जे मारतात तितले चिकन हांगा हाडून उडयतात. आतां हे कोण उलयतात? हे जे शॉपवाले आसात तेच हांगा उडयतात. हांगचो कावन्सिलर जो आसा दामोदर शिरोडकर म्हणटा तो 2-2 दिसांनी त्यांची वर्कर्स म्युन्सिपाल्टीची येवन हांगा निवळ करता. पूण हेजो फायदो कांयच जायना. कित्याक जायना की डेली रातचे हाडून हांगा उडयतात. हांगा लोकांनी मागले त्या प्रमाणे हांगा CCTV बसोवपाची गरज आसा. मडगांवान सगळे कडेन प्रॉब्लेम चल्ला. त्या प्रॉब्लेमा भितर हो मिनी हब गार्बेज म्हणून जावन बसला. जे गार्बेजाचे इन्स्टॉलमेंट तुम्ही करता पळय व्हरून ते घालता पळय ते घालपाक सोडून हांगा लोक चिकनाचे असलो हाडून उडयला की चिकनाचोच आनी थर्ड वे येयला म्हणून सांगताय. हो वे येयला तो तेजेरूच मनीस मरपा मरे. एक सेकंड हांगा वास घेवपा जायना. आनी लास्ट टायम आमी आमचे NGO मार्फत त्यांना बी सांगिल्ले हांगचो जो आमदार आहा तेज्या लागीं आमी मागता की हांगा CCTV कॅमेरे बी बसोवन कितें तरी हेजेर एक्शन घेवचें. आनी असो मिनी हब जालो जाल्यार थर्ड वे येवपाक गरजूच ना. हांगाच थर्ड वे जातले. आख्खे सुणे येवन खाताय आनी कितें चल्ला पळय सगळे मेन रोड ते बाबान बरे भशेन केला आमचो आमदारान आनी आमचो कावन्सिलर तेणेन बी लक्ष दिवचें. लास्ट टायम आमी सांगिल्ले त्या टायमार कांयच करूंक ना. परत इतलो घाण जावन बसला ते क्लियर करपे. आनी आमी आमदारा कडेन मागता की हे जे कितें जाता बेगीन मातशें हेजेर लक्ष दिवचें. हितून चड कसलो वेस्ट आसा हितून? आख्खो वेस्ट पळय बाई चड कोण मरे हांगा सगळो चिकना वेस्ट आहा. आनी जे सलूनवाले आहा पळय जितले सलून चलता ते सगळ्यांचो घाण हाडून हांगा उडयताय केस बी हाडून आनी आख्खो फुल भरला. त्या हिशोबान हांव मागता की तुमी बरे भशेन जर लक्ष दिवचें आनी आमदारा कडेन मागता की ते येवन मातशे हांगा CCTV कॅमेरे बसोवचे ताकी कळटलें की रातचें कितें जाता हांगा कितें ना म्हणून. सांगपाचें म्हणलें जाल्यार सोंसोड्यार जी गार्बेज भरले कडेन आसा ती चड जाल्या आनी ही आनी थंय घालता म्हण आज हांगा सेकंड मिनी सोंसोडो जाले कडेन आसा. पूण हेजेर खंय तरी म्युन्सिपाल्टीन ही काडून हांगा क्लियर करचें आनी हांगा CCTV बसोवचे म्हूण लोक मागतात. गोवा 360 खातीर रिंग रोडा वयल्यान रमेश नायक रावत. आमी बायलां कामांक भियेनात. कितले काम करपाक तयार आसा पूण गुलामा वरी राबोवन घेवं नाकात. अतिरिक्त कामाचो योग्य मोबदलो दियात. सरकारी कर्मचाऱ्याचो दर्जो दियात. पगार वाडोवन दियात. अंगणवाडी सेविका आनी मदतनीसांनी मागला. सरकारान मागण्यो पुराय केल्यो नाजाल्यार मात 21 तारखेच्यान आंदोलनाक सुरवात. सरकाराक तांणी शिटकावणी दिल्या. इक्वल पे फॉर इक्वल वर्क तत्वा प्रमाण सरकार आमकां मानाची वागणूक आनी पगार दिना. 14,000 पगारान कितेंच जायना. आमची कामां आमीच करतात पूण हेर सरकारी खात्यांची कामां फुकटात करून घेतात. ह्या फुडें हें चलचें ना. पगार वाडोवन दियात. ESI PF सारकिल्ल्यो सुविधा आनी हक्क दियात. गोवा युनियन ऑफ अंगणवाडी वर्कर्सांच्या बॅनरा खाला सुमार 2,000 अंगणवाडी सेविका आनी मदतनीसांनी मंगळारा बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्याक निवेदन भेटयलें. आज रस्त्यार येवचें पडलें कारण तेच की आमी आज इतकी वर्सां जाले ह्या गव्हर्मेंटा अंडर आमी काम करता. ICDSच्या अंडर आमी काम करता पण आमी काम केल्लो आमकां मोबदला आमकां मेळना. आनी लास्टाक जेन्ना आमचे सरान सांगल्या प्रमाणे नॉमिनी जेन्ना आमच्या आतां ह्या कोविडाच्या दिसांनी सुद्दां आमचे काही टिचर्स आनी काही हेल्पर्स आमचे एक्सपायर जालेले आहा तर तांकां नॉमिनी मेळलेली ना. आमी कितें म्हणटा आमी इतकी वर्सां आमी जेन्ना काम करता तर तो आमचो हक्क आसा. जो हक्क आसा तोच आमी मागता. जे सरकार आमकां दिता ती कामां आमी करपाक तयार आसा. आमी केन्नाच म्हणूंक ना आसा की आमी ती कामां करना म्हणून. तर हे कामां करता आसतना
त्यांनी आम्ही जे आमचे थोडेसे आता जे पगार वाढ त्यांनी 1,500 जी आमकां पगार वाढ म्हणून करता म्हणून सांगलेली ती सुद्धा आमकां सरांनी त्या पगार आमची दिलेली ना आसा. तर हे सगळे मान्य करपाचे अशी ह्याच सगळ्या आमच्या मागण्यो घेऊन आज आम्ही हांगासर रस्त्यार देवलेली आसा. आणि आम्ही एक सरांनी इशारो दिलेले आसा की ह्या 14 दिसांत जर ते आमच्या जर मागण्या जर आमच्या मान्य जायनात तर आम्ही 31 तारखेर आम्ही स्ट्रायकार येतली. आझाद मैदानाचेर आम्ही सगळे जाणां येतली. आणि त्यांना मागीर जे आमच्या मागण्यो आसा ते त्या दिसा आम्ही 1 दिसाचो आम्ही स्ट्रायक करतली. जशें आमचें पळय काम आसा न्हू त्या प्रमाणे आमकां मेळना. आतां हांव आतां बालवाडीन लागून म्हाका 15 वर्सां जाल्लीं आसा पूण म्हाका आतां फक्त 10,500 रुपया पगार मेळटा. तशें आमचे वर्करां अशें आसा 35 वर्सां 40 वर्सां काम केल्ली बाई आसा तांकां कितें आसा 16,500 रुपया पगार आसा. आतां हे 16,500 आनी 10,000 जाता कितें. हेल्परांक तर बाबडे आमच्या 20 वर्सां 25 वर्सां काम केल्लें आसा त्या हेल्परांक 7,500 लास्ट पेमेंट आसा. जी आतां 0 to 10 वर्सां भितर आसा तांकां 5,775 असो पेमेंट आसा. इतकी आमी काम करता तरी सुद्दां आमचेर अन्याय कित्याक. अंगणवाडी सेविका आणि मजतनीसांचे संघटनेचे वतीन प्रोग्रेसिव्ह फ्रंटाच्या फुडाऱ्यांनी ताचो आवाज मिडिया मेरेन पावयलो. पळयात. त्याच लेटरान आमी अशें म्हटलां की हो डिमांड्स किंवा हे लेटर किंवा हे रिप्रेझेंटेशन शूड बी कन्सिडर्ड एज अ स्ट्रायक नोटीस. म्हणजे आमी ID एक्टाच्या अंडर कन्सिडर जाता. आमी युनियन ट्रेड युनियन आसा आनी ट्रेड युनियन आसा म्हटल्यार आमकां नोटीस दिवची पडटा 14 दिसांची. सो वी हॅव गिवन 14 days नोटीस. समजा ह्या 14 दिसां भितर आमचे डिमांड समजा फुलफील जायना सरकार आमचे कडेन बसना डिस्कस करना जाल्यार 21 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या आमी 1 day टोकन स्ट्रायक करपाचो निर्णय घेतिल्लो आसा. सगळे वर्कर्स अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर्स आझाद मैदानाचेर येतले. आझाद मैदानाचो दिसभराचो आमचो धरणा आंदोलन आसतलो. तेज्या फुडें आमचें अशें म्हणणें आसा की परत आमी एकदां त्या दिसा नोटीस दितले आनी समजा आमचें काम जायना जाल्यार हे सगळे वर्कर्स आनी हेल्पर्स इनडेफिनेट स्ट्रायकार वतले. इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट जो आसा तो सरकाराक लागून अशें म्हणटा. आमचें जर पोट चलूंक जाय जाल्यार आमी ते संघर्श करचो पडटलो आनी संघर्श येता त्या 14 दिसांनी ह्या सरकाराकूय दिसतलो डिपार्टमेंटाकूय दिसतलो. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. परतून घेऊ एक व्यावसायिक विसव. णव आणि 10 तारखेक गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी कमी चड प्रमाणात पावस शिवरूं येता. उपरांत 11 वातावरण सुकें उरतलें. हे मजगतीं चडांत चड 32 जाल्यार उण्यांत उणें 22 डिग्री सेल्सियस तापमान उरतलें. मळब निवळ उरतलें. सांज वेळार दमट पडुये. फुडल्या 2 दिसांनी चडावत तापमानात 2 ते 3 डिग्रीचो फरक दिसून येतलो. नुस्तेकारां खातीर कसलीच खाशेली सुचोवणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. गोवा 365च्या आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळात घेवया जतनाय दवरया सोशल डिस्टन्स वापरया मास्क आनी सांबाळया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.